पेडणे म्युनिसिपॅलिटी वॉर्ड नंबर 3ची कांय मतदारांची नांवां हेर वॉर्डांनी आस्पाव जाल्यात असलो दावो करून समाजीक वावुरपी ॲडव्होकेट सागर आसगांवकर आनी नागरिकांनी उपजिल्हा अधिकारी शिवप्रसाद नायक हांचे कडेन मेळून हे विशयांचेर चर्चा केली. अधिकाऱ्यांनी हो दावो धुडकायलो. तशेंच मतदार यादीन कसलोच बदल जावना अशें स्पश्ट केलें. पेडणे वार्ड नंबर 3 हातून कितें तरी आमी चेंजीस केले अशें म्हणून तांकां इन्फॉर्मेशन आशिल्लें. कित्याक इन्फॉर्मेशन आशिल्लें की तांणी तो 7 तारीख मेरेन जे पळय तांकां आमचे ऑब्जेक्शन कितें वा सजेशन कितें फायल करपाक जाय आशिल्लें तें तांकां खबरच ना. इट वॉज नॉट पब्लीश. जो रोल आमी ड्राफ्ट रोल पब्लीश केल्लो तो ड्राफ्ट रोल आमी खंय खंय स्टेट इलेक्शन कमिशनाचें डायरेक्शन आशिल्लें खंय खंय पब्लीश करचो कितें करचो तो सगळ्याक आमी पब्लीश केल्लो. तेजे प्रमाणे आमकां ऑब्जेक्शनां आयलीं सजेशनां आयलीं. थोडी ऑब्जेक्शनां कन्सिडर जालीं थोडी ऑब्जेक्शनां रिजेक्ट जालीं. सो हातून कितें जालें आमकां कितें तरी मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालें की तांचे आमचो सगळोच वार्ड बदललो जावं कितें केलो. सो दे केम विथ लॉट ऑफ विथ लॉट मेनी पीपल ओवर हियर. म्हणजे खूब जाण लोक जमले हांगा आनी आपले वार्ड काडले हे घरां काडली ती घरां काडली. सो तांकां आमी अकॉर्डिंगली आमी तांकां हे जो ड्राफ्ट पयलींचो आशिल्लो तो ड्राफ्ट दाखयलो आनी आतां जो आमी प्रपोज केलो विच इज टू बी कन्सिडर्ड एज अ फायनल ड्राफ्ट तो ड्राफ्ट दाखयलो. So when they saw that draft, they were satisfied. So त्याच्यानंतर आणि काय ना they have agreed with that particular thing and they have gone. I think they must have been misguided by somebody. Suppose जर तांकां जर अशें कितें जाता, it is always good rather than coming in such a mob. They can 1 or 2 persons can come and have a discussion with me. I don't have any problem. पण काय आता जेन्ना mob जाता तेन्ना it becomes an issue like. ॲक्च्युली आमच्याकडे अशी एक न्यूज अशी व्हायरल येयल्ली की 3 नंबर वॉर्डांतल्यान ह्यूज घर नंबर हाऊस नंबर जे आसात ते 10 नंबरान शिफ्ट केले. सो जेन्ना हे जाले आनी आमचे जे वॉर्डातले जे मेंबर्स आसात म्हणजे जे घर हाऊस होल्डर्स आसात तेंचे अशेंच जालें की बाबा हे जर शिफ्ट जाले तर आमी ते हे करून घेवचे ना कित्याक लास्ट इतली वर्सां आमी थंय रावता त्या वॉर्डात आनी अशें आसून सडनली जर कोण तरी आमकां उखलून आमकां विचारिनासतना जर 10 नंबरान घालता जाल्यार ते सारकें जायना. सो तेका लागून आमी ते आमचे जे आसले ते व्हेरीफाय करूंक आनी क्लियरिफिकेशन घेवपाक डेप्युटी कलेक्टरा कडेन येयल्ले. आनी डेप्युटी कलेक्टरान अशें आमकां हे केलां की तितून कांयच चेंजीस जावंक ना. जे आसा ते एज इट इज तशेंच आहा आनी तशेंच उरतले ते. तशें आमकां तेंच्यांनी जे तेंच्यांनी पास जे डिलिमिटेशन केल्ले तेची कॉपी आमकां दिल्या. सो आमी तेका सॅटिस्फायड आसा की बाबा जे आसा ते चेंजीस जावंक ना एज इट इज तशें आसा. कोणी सांगलेलें तुमकां काय झाले हे वायरल येयले आणि 1-2 लोक आमचे वाड्यावयलेच लोक आसात ज्यांचे हांगा नाव डिस्क्लोज करू शकना. बट तेंच्यांनी अशे घराघरान वचून सांगले लोकांक. थोडे क्लियरली विचारलेले सांगू शकतात कोणी येऊन सांगतात. तुमच्या मधले हय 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 आमच्या मधलेच जे आसा. आता जे लिस्ट आहा ते फायनल असतले मदी आणि चेंजेस जावचे ना. मदी चेंजेस जावचे ना अशें आमकां डेप्युटी कलेक्टरान आश्वासन दिला की जे आसा ते फायनल आसा हितून आनी काय चेंजेस जावपाक ना. 3 नंबर वार्डाचे आमकां 10 नंबरान वार्डान घातल्या म्हणून आमकां कळवलें. तरी आमी सगळीं जी घरां आमची 47 कितें घरां आहात ती एक्चुअली आमी सांगून कौतुक आमकां कळवलें. आतां आमी इतकी वर्सां आमी 3 नंबराची वार्डाक म्हणून आमी 10 नंबराक तुमी कित्याक घातल्या तेका लागून आमी कलेक्टर सगळी सिग्नेचर करून मेवल्या. कलेक्टर आमकां सविस्तर म्हायती सांगली तुमचे आसा थंयसरूच आसा तुमचे कांय चेंज जावंक ना म्हणून तितून आमी समाधान आहोत. वोटिंग झालं म्हापसा चला म्हापसा कमी आसा म्हणून आमी म्हापसा वचून वोटिंग करपाचें ना न्ही. म्हटल्यार आमचे आसा थंयच दवरपाचें आनी आमी घालूंक ना जाल्यार आमी वोट घालचे ना. आमचे वॉर्ड नंबर 3 थंयच दवरपाचें वोटिंग. आमी बहिष्कार घालतरी आमी वोटिंग करचे ना. पण आयज तुमकां जे डेप्युटी कलेक्टरान जे सांगला पूण हेच्या फुडें कितें जायत खबर ना. पूण आमचे थंयच दवरपाचें 3 नंबराचेरच. हेच्या पुढे जरी अशें कितें जावपाक आसले तरी ऍटलिस्ट जे लोक आसात तांकां विचारूनच जे कितें आसा तो डिसिजन घेवचो. आतां आमकां कितें इन्फॉर्मूय करूंक ना. कोणी सांगितलं फाल्यां तर हांगा ना आमकां महाराष्ट्रान चला म्हणून आमी महाराष्ट्रान वचपाचें नाल्यार कर्नाटकान वचपाचें काय कितें. म्हणजे तुम्ही 10 वचपाक रेडी ना? ना रेडी ना. 10 ना खंयच वचपाक रेडी ना. आमकां 3च नंबर जावं. 3च नंबर हय ना जाल्यार तुम्ही आमी वोटिंग करचे ना. बॉयकॉट करतले. कित्याक लागून म्हणा नाका आमकां पयलींच्यान आमचो 3 आसा तो 3च जावो.